नमस्कार. आता हांव आतां एक्झॅक्ट गुड्डेमॉळ ते आंबेउदक हेच्यामध्ये जो पेरउदकार रस्तो गेल्लो आसा आणि फाटी आमी हांगसर एक व्हिडिओ हायलाइट करून असो जो कचरो जो व्हडले व्हडले ट्रक हांगसर येता आणि ट्रक जे आसा हे कचरो हाडटा खंयच्यान खंयच्यान आणि असो आमच्या रस्त्या कुशीनी गाडी थांबयता आणि उडोवन वयता म्हणून आमी आवाज केल्लो आणि आवाज केल्या उपरांत 24 वरां भितर एक गाडी आमकांच दिसून येयली आणि ती गाडी धरले उपरांत पंचायतीक कळयलें आणि पंचायती कडल्यान तेका 5,000 रुपया फायन ते गाडयेक मारली आणि तेजे उपरांत हो फ्रेश उडयल्लो आसा. हो सारको गुड्डेमॉळ ते आंबेउदक हेजे मदीं उडयल्लो आसा. तो सांगपाचो विशय म्हणजे इतलोच, हे कचरो हाडटा खंयच्यान तेवूय हांव तुमकां थोडक्यान सांगता. ह्यो गाडयो ज्यो व्हडले व्हडले ट्रक जे येता हे भायर स्टेटींतल्यान येता आणि गोंयान जेन्ना ते म्हाल हाडून खंयच्या खंयच्या फॅक्टरीनी किंवा खंयच्या दुकानांचे माल किंवा खंयच्या इंडस्ट्रीचे सामान ते हाडटात आणि हाडटा आसतना तेंकां त्यांचो जो माल आसा तो डॅमेज जावचो न्हू म्हणून अशे पेपर किंवा थर्माकोल तेजे उपरांत पीओपी केल्ले पीस पीओपीच्या मदीं पीओपी आनी सायडीन दाट थर्माकोल अशें करून तेंचे तो हे आसता पॅकिंग जे आसता सामान डॅमेज जावपा जायना म्हणून ती पॅकिंग खंय तरी ते खंय माल येता ते घेयना तेंचे ते कितें सांगता तेंकां खंय तरी वाटेर उडया म्हूण सांगता आणि तेंकां ह्या सामानाचे पयशे दिल्ले वयतात. कारण हे जर ते इंडस्ट्री उरले जाल्यार तेंकां हेजी विल्हेवाट लावपाक त्रास जातले म्हणून ते ह्या ड्रायव्हराकच पयशे दिता आणि अशे वाटेर खंय तरी उडया म्हूण सांगता आणि ते जेन्ना येता लोडिंग जेन्ना ते करपाक ह्या फॅक्टरीनी येतात तेन्ना हे हाडटा आनी अशा जाग्यार उडयतात ज्या जाग्यार कोण ना अशा जाग्यांनी हाडून उडयता. ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव इतलेंच सांगपाक सोदता, जे लोक ह्या वाठारांतल्यान येता वयता जरी अशी जर गाडी दिसली तुमकां असो कचरो उडयतना तेन्नाच आमकां कॉन्टॅक्ट करा. कारण ह्यो गाडयो धरपाक जाय, ह्या गाडयांक फायन घालपाक जाय. 5,000 न्हू 10,000 फायन सुद्दां मारल्यार जाता हेंकां, पूण हेंकां फायन पडपाक जाय. हो कचरो खंयचो खंयचो हाडून हो आमच्या गांवांत कित्याक हो क्वेश्चन मार्क पडटा. आमचे सरपंच चिन्मयी नायक ही सुद्दां बरें काम करता. कचऱ्याचे जो विशयाचेर तिणें बरो तोडगो काडून आमचो जो कचरो डोर टू डोर कलेक्शन जाता सगळें बरें जाता. जेन्ना आमी तिका हो विशय तिच्या नजरान हाडून दिलो तिणें 24 वरां भितर आमी जेन्ना गाडी धरली तेका 5,000 रुपया फायन ह्या पंचायतींतल्यान सरपंचान मारून घेतलेले आसा. तशेंच सरपंच इतले बरें काम करता आसतना समज जरी कोण हाडून अशे भायल्यान जर कचरो आमच्या गांवांनी उडयता जाल्यार कित्याक ओगी रावप. म्हणून हांव सगळ्या लोकांक सांगता, कोणाकय समज अशी गाडी दिसल्यो माल असलो जेन्ना कचरो उडयता आसतना ह्या गाडयांचो एक तरी फोटो मारात, नाजाल्यार त्याच जाग्यार रावन आमकां कॉन्टॅक्ट करा. आमी येतले आनी हेंकां धरून दितले. सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदी सावंत देसाय, सावड्डे.